कोण दवरका ऑफिसा वचका. अय्यो देवा सकण दलमू. नवे जीवन मक म्हणू लेकली, हे घराक सुंदानु आयली, कसकसंकी सोपान पळयली, कडेर पुरा सोपन धांवनु रडलेली. मिगेल पद ऐकून मिगेल बामणनी माई म्हाका भारी दुःख दित्तती. हांव बारी बेजारस म्हूण लेखलीं तुवें ना बा, हांव कंडापटे खुशीरस. हो हांव कोण म्हणू मिगेल परिचय कोण दिनी नवे. हांव जन्म येतना सकट चेडवान रडच म्हणके रण अशी पद संगलावरी रडलके, ताका म्हाका कवना म्हूण नांव दवरलेले. म्हाका पद सांगचे आनी विंगड विंगड रागाक पद बरोच म्हळ्यार भारी खुशी दल्लरी म्हाका अवकाश नाशिल्ले. तुमकां गोतच नवे, आमी सान आसतना पुरा चेडू बुदोंत म्हळ्यार मार्क काडल्यार मात्र बुदोंत नावे, चले चेडूवन कामार बुदोंत आसल्यार मात्र बुदोंत म्हणू. आनी हे पद सांगचे, पद बरोवचे, चित्तर सोडोवचे, डान्स करचे पुरा करटी बड्डी खेळू म्हणू. तशी जावन मिगेल अण्णन अम्मन वैगो कवना तूं केन्नाय वचुका कामार वचका म्हणू म्हाका सांगतच तशी ती. जाल्यार हांव सोडतवे नत्तना एकली आसतना पुरा आमी जितल्याक पद सांगचे आशिल्लें. तशी हांव सिक्कून म्हाका हे गांवांत काम मेळ्ळें. मिगेल भयणीकय हांगा कॉलेजा सीट मेळ्ळें. तशी जावन आमी घर कोण राबलीं ती. एक पण मिगेल अम्मा हांगा येयली तेन्ना आमी कसलेकीची वता आसतना रस्तेरी होळे मनी मिगेल माई उलयत वता आशिल्ली ती. तुमकां गोतच नवे, आमकां आमची गेलेंक रस्त्यार कोणे वयची आमची गल म्हूण कळ्ळरी कानू निटू जाता आनी जीप चुरक जाता म्हणून. तशी जावन मिगेल अम्मान आमगेले कसकसकी उलोत नेवान करून आमी आमची गेली म्हूण तांकां कळयलें. ಕೂಡ್ಲೆ ಮಿಗೆಲ್ ಮಾಯಿನ ಮಿಗೆಲ್ ಪುತ್ತ एक सोयरीक पळयता आसा ती, आमकां कामार आशिल्ली चल्ली धांवका म्हूण सांगली ती. तेन्ना मिगेल अम्मा मिगेल धुवेक हांगा काम मेळ्ळा, हिची मिगेल धुव म्हूण सांगले. इतले भितरी हांगेल पंचायतीक खंय तांय गेल्ली म्हळ्यारी ಕೂಡ್ಲೆ आमकां चल्ली पळोवचें जाल्लें. निश्चय तांबूल धांवन हळडीक धांवन गेल पळयती. हळडीक धांवन घर बरावण जातना मिगेल माईन म्हाका कुलदेवल नांव दवरका म्हण आशिल्ली ती. मिगेल नंदन म्हणलें, कसगो अम्मा तुव पुಳ್ಳಿಕಾಲ ಚಲ್ವರಿ ಕುलदेवल नांव दवरता, आतां लेटेस्ट नांव दवरका गो, अण्णाल नांव गजानन नवे, ताका हिका गायना म्हूण नांव दवरया म्हणलें. म्हाका भारी खुशी जाल्लें. कुळारा कवना हांगा गायना. मोस्टली म्हाका हांगा पद आनी सांगच्या लायक अवकाश मेळच्या पुरो म्हणून भारी खुशी जाल्लें. मिगेले फुल्लेल तोंड पळोवन मिगेल नंदेके खुशी जाल्लें. पळगो मा होन्येक हांव सांगिल्लें भारी खुशी जालें दिसता, हिका गायन म्हणू आपोया मा म्हणलेली. मिगेल नांव कुळार कवना, बमनाल घरांत गायना, जाल्यार पद सांगच्या मात्र अवकाशू ना. अवकाश ना म्हणू हांव आकाश पळयतलें न्ही. मेळ्ळेल टायमारीची मिगेल प्रतिभे सगळ्यांकय दाखयता, तुमी मुखार पळयती. अवकाश ना म्हूण आमी आकाश पळोवन बसची न्ही, मेळ्ळेल टायमाची सदुपयोग करून घेवका नवे. तशें म्हण हांव ऑफिसांत आनी पद सांगना बा, ऑफिसांत पद सांगचें गांडी खरपुच्याकय पुरसत आसना. अय्यो हांव गांडी खरपुच्याक पुरसत आसना म्हणून तुमी म्हाका खरोच अशें म्हूण लेखूं नाका ती. तसल कसलें प्रॉब्लम ना बा. मागीर कमेंटान तूं तें वखद लावन घे हें वखद लावन घे म्हूण सांगू नाका ती. तें अशी एक उतरां म्हणलें हांवें. पळयती हांव इतलें उलयता आसल्यार मिगेल बामूण उठयली की म्हणून तांकेक चंद सुप्रभात कोण सांगून जागयता. ताका हांवें सगळें रेडी करचें आसा. थंय थंय तुमी लायक शेअर सबस्क्रायब करून आमकां सपोर्ट कराती. हांव आनी तुमकां एक व्हिडियोंत मेळटा. धन्यवाद.